कापड फोडून काढला रे पाड पड हे जाण तूं तुका ते गणित याद आहा आमकां गुरुजीन घातिल्लें तें 12 रुपया 12 नाल जाल्यार 1 रुपया कितले कितके सांग पळोवया एक नाल मरे हा म्हणजे हांव बरोबर आहा तर तेका सॉलिड फोडून काडले एर हॉस्टेल रे गो वयर म्हणून कंपनी आहा पळय विमानांची तेगेले एर हॉस्टेल आनी म्हागेली सॉलिड झगडी आरे कितें जालें म्हाका मुंबय वचपा आशिल्लें कळ्ळें आनी बशीक विचारून येयलो मरे ते म्हणपा लागले 700 रुपया म्हटलें आज समजा बसलो 8 जाल्यार म्हटलें फाल्यां कितल्यांक पावतलो काय विचारलें विचारपाक ना रे टायम लिमीट आसता प्रत्येक गजालीक सारको 12 वरांनी पावतलो म्हणपा लागलो हांव म्हणलें 12 वरां 700 रुपया म्हटलें ओके म्हटलें येता हांव म्हटलें आनी गेलो रे एजंट रे तो कळ्ळें हेगेलें म्हटलें कमिशन आसता 100 रुपया मागीर एर हॉस्टेलाक फोन मारलो गो वयर म्हूण कंपनी आहा हांव म्हटलें मुंबय म्हटलें वचपा जाय रेट कितली गो काय म्हटलें केन्ना वचपा जाय अशें विचार हांव म्हणलें तें म्हटलें तुका लागना हांव म्हणलें केन्नाय वचूं हा कितें रे हें ना तें सांगचेंच पडटा हांव म्हणलें फाल्यां म्हटलें तर फाल्यां जाल्यार म्हणपा लागलें 5000 आसा आनी तुमकां म्हणलें मारला मद खंय कित्याक सर अशें उलयता काणबाल आगो म्हटलें म्हाका एक सांग 12 रुपया म्हटलें 12 नाल जाल्यार 1 रुपया कितले काय विचारलें कळ्ळें चिंतपा लागलें एक नाल सर म्हणपा लागलें कळ्ळें हय मगो म्हटलें तशें जाल्यार म्हणलें रेट दितना म्हटलें तुमगेलें गणीत खंय काय म्हटलें कळ्ळें कित्याक सर काय म्हणपा हांव म्हणलें तूं म्हटलें मुंबय समजा हांव 8 बसतलें म्हटलें कितल्यांक पावतलो गो 9 पावतलो सर म्हणपा 1 वर मगो काय म्हटलें म्हाका म्हटलें बशीन 12 वरांक म्हटलें मगो 700 रुपया हांव पे करतां 1 वरां म्हटलें तुमगेले 5000 रुपया दिवं कळ्ळें ओग्गी पडलें हांवें मॅनेजराक फोन दी म्हटलें तूं म्हणलें लुट्टा काय म्हटलें सॉलिड टापयलें रे एर हॉस्टेला कळ्ळें खडखडटा नाका सर नाका आगो म्हटलें सादें गणीत मगो म्हटलें 12 वरांक म्हटलें 700 रुपया 1 वरां कितले गो काय म्हटलें कॅल्कुलेट करता कॅल्कुलेट करूं नाका म्हटलें 70 रुपया जाता म्हटलें कळ्ळें तरी मरे कशेंच आयकना आमचें म्हणपा लागलें 5000 रुपया तुवें म्हटलें घाला कानान लोकांच्या कळ्ळें आनी कोण लोक पळय भोंवता पळय रे विमानान ते मूर्ख तांकां ना तकली तांकां चवथें शिकयलां तें अजून याद ना आरे सादें गणीत न्हू आं 12 रुपया 12 नाल 1 रुपया कितले 1 नाल तेंच गणीत हांगा करा मरे 12 वरांक 700 रुपया 1 वरां कितले 70 सुद्दां जायना कमी जाता 60 रुपया कितें तरी जाता थापयलें मरे सर फोन दवरता म्हणून फोन दवरला आनी फोनूच घेना असल्यो गजाली मरे हेंच्यो म्हणजे तुमचें गणीत कितें फक्त शिकपा पुरतें रियल लायफान तुमचें गणीत ना आं कितें म्हणून हांव आज आसता सॉलिड टापयलें